राजू बोंद्रे सर आयज आयज ताका बऱ्यान बरो आयज आमच्या लोकमत हो एवॉर्ड्स आयज ताका मेळ्ळो आसा आनी खूब उमेदाची गोश्ट आहा जे पेडणेकारांक आयज आमचें नांव वयर करून तेणी दिल्लें आसा. आनी ताका आयज उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन मनोज करमलकर, तशेंच मोपा उग्या गांवचे सरपंच आमचे सुबोध महाले, तशेंच हणखणे गांवचे आमचे हळणा गांवचे आमचे सरपंच आमचे काका, तशेंच आमचे सगळे म्हाजे कार्यकर्ते धडाडेचे. आयज खूब उमेद दिसता अशें कितें पेडण्याचें नांव खंय तरी वयर येता आनी जे पळय आयज खऱ्यांनीच तेजी जी पळय इतली वर्सां तेणी मेहनत घेतलेली आयज मेहनतीचें फळ ताका आयज आयज मेळिल्लें आसा आनी हे खूब उमेद दिसता. अशेंच कितें तेणी अशेंच कार्य फुडें करचें आनी जे आयज बेस्ट हे ताका हांगासर गोंयचो हें मेळिल्लो आसा, एवॉर्ड मेळिल्लो आसा, हांव ताका खऱ्यांनीच एप्रिशिएट करता जे आयज ताका घरा येयल्लो आसा. ताका खूब बरें दिसता जे आयज राजमोहन शेट्टी खूब बरें काम करता आनी बेस्ट टिचर खऱ्यांनीच पळोवंक दिसता कितें आयज तेणी जें काम केल्लें इतलीं वर्सां तें आयज ताका फळ मेळिल्लें आसा आनी जे आयज तो काम करता अशेंच तेणी आपली वाटचाल अशीच दवरची. जे आयज सोशल वर्कानूय खूब काम करता तो अशेंच तेणी काम करचें हेज्या फुडें बी आनी असोच तेजो सपोर्टूय आमकां आसचो जे आयज फॅमिलीक तेणी दाखोवन दिल्लें आसा कितें आयज तेजे आवय बापूय हांगासर आसा आनी जे आयज खऱ्यांनीच तांकां प्रावड फील जाता जो आपलो चेडो आयज इतलें गोंयांत तेणी नांव कमयल्लें आसा. आमचे पेडण्याचे सगळ्यांचे एक मान सन्मान हे वयर जाल्लो आहा ते म्हणजे एक राजू बोंद्रे सर. तेंच्यांनी एक लोकमत एका तेंच्यांनी एक बऱ्यांतलो बरो एक गोंया खातीर एवॉर्ड मेळ्ळो आसा आनी तेंचे हे कार्य जे आसा हे अप्रतिम कार्य आहा जेणे करून आमी सगळ्या पेडणेकारांक खबर आसा आनी ते सोशल वर्कान आसूं. हो जो एवॉर्ड मेळ्ळा तो म्हाका लोकांनी दिल्लो एवॉर्ड आहा आनी लोकमतान नॉमिनेट केल्ले टिचर्स आसा तातूंतल्यान बेस्ट टिचर म्हणून म्हाका पेडणेकारांनी आनी गोंयकारांनी सिलेक्ट करून दिल्लो आसा. ताका लागून हो जो एवॉर्ड आसा तो हांव सगळ्यांत पयलीं अर्पण करता, म्हणजे डेडिकेट करता माझे सगळे पेडणेकार जे मित्र ज्यांच्यानी त्यांच्या सपोर्टा खातीर हो अवॉर्ड मेळ्ळो आसा. आणि त्याचबरोबर माझे सगळे विद्यार्थी, ते पालक शिक्षक संघ, त्याचबरोबर माझी मॅनेजमेंट जी आसा ती सदांच म्हाका हेल्प करता आणि खास करून म्हजो व्हडलो मित्र परिवार जो इतले माझे नेटवर्क आसा जे आयज प्रूव जाल्ले आसा की खरेंच माझे खूब अशे मेळिल्ले अशे लोक आसा जे मित्र आसा आणि पेडणेकार, खास करून माझे पेडणेकार आसा, त्याचबरोबर गोंयकार आसा. सो सगळो हो अवॉर्ड जो आसा तो माझे जे वोटर्स आसा प्रत्येक वोट जे असले ते किमतीचे असले आणि ते वोटर जे वोटर असले सगळ्या वोटरांक हांव हो अवॉर्ड डेडिकेट करता. खास करून माझी फॅमिली सुद्धा ज्यांनी म्हाका सपोर्ट केला. खरें म्हटल्यार माझे मित्र परिवार आणि जे सगळे आसा तांकां लागून हो अवॉर्ड फावो जाला. एक्च्युअली हांवें कितें व्हडलें करूं ना अवॉर्डा खातीर, पण तांच्या खातीर हांव नॉमिनेट जाला आणि एक बेस्ट टिचर म्हणून म्हाका हो अवॉर्ड लोकमतान दिल्लो आसा. त्याचबरोबर लोकमताची सगळी टीम आसा त्याचे धन्यवाद करता.